मुरगांव पालिकेच्या पिशेम डोंगरी वॉर्डान वचत थंय झाडां वाडल्यान आनी ताच्यो फांद्यो मोडून पडटात। वाडिल्लीं झाडां कापपा खातीर मशीन दिवचें म्हूण नगरपालिके कडेन जायते फावट मागणी करूनय नगरपालिकेन मशीन दिलें ना। ताचो परिणाम हांगा दिश्टी पडटा। पिशेम डोंगरी वाठारांत झाडांच्यो फांद्यो घरांचेर पडटात। लोकांक आनीक त्रास जावचे पयलीं आतां तरी नगरपालिकेन आपणे केल्ली मागणी मान्य करून आपणाक झाडां कापपाचें मशीन दिवचें अशी मागणी नगरसेवक दाजी साळकारान केल्या। आज पिशे डोंगरी हांगा एक झाड पडलें। सुदैवान कोणाची हानी जावं ना, पूण घराक मातशी डॅमेज जाली। म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक याद आसतली, गेल्या वर्सा हांगा एक झाड पडून हांगा एक लापाज हॉटेला कडेन एक भुरगो म्हणजे एक तरणाटो भुरगो आमचो एक्सपायर जालो। हांव तेन्ना पसून मुन्सिपाल्टी फाटल्यान लागत आसा की आमची झाडां बंदी जाल्या ती बेगींतले बेगीन ट्रीम करची नाल्यार मारची म्हणून। पूण ह्या मुन्सिपाल्टीक नाल्यार ह्या कॉन्सिलाक, रुलींग कॉन्सिलाक कांयच पडून वचना। म्हाका दिसता प्रत्येक टायमाक आमी कोण तरी एक मरपाक रावतात अशें म्हाका ह्या कॉन्सिलाची हें दिसता एटिट्यूड। म्हणजे इतलें इनसेन्सिटीव कॉन्सिल म्हाका दिसता खंयचेंच नासतलें। आनी आज जेन्ना हें झाड पडलें आमी सगळे हांगा धांवून आयले, पूण गेले 3 म्हयने जाले हांव कॉन्सिला कडेन ट्री कटर मागता। हांगा झाडां खूब हें जाल्यां, ती पडटलीं, ती मारपा जाय, ट्रीम करपा जाय म्हणून, पूण कोणूच लक्षांत घेना। म्हाका दिसता आज खंय तरी हें कॉन्सिल लोकांच्या जिवाचेर राजकारण करपाक उठलां। म्हाका सीओ इतलेंच सांगून दिता, सीओ तुका हांव पयर पसून येवन मेळून गेलां, प्लीज आनी कोणाचें हस्त पळोवपा रावनाका। जाता तितले बेगीन आमकां ट्री कटर दिवन जी झाडां सिटीन सामकी ओल्ड जाल्या नाल्यार डॅमेज आसा नाल्यार पडपाच्या स्थितीर आसा ती बेगींतले बेगीन कापची, ही म्हजी लास्ट विनंती तुमकां। आनी हाजे फुडें हांव तुमकां कांयच सांगूंक शकना। म्हाका सीओ इतलेंच सांगून दिता, सीओ प्लीज, म्हणजे हांवें लेटर पसून तुमकां बरयल्लें आसा आनी आमचें फ्रस्ट्रेशन लेवल इतलें पावलां की आज आमकां बरोवचें पडटा की सादें झाड मारपा खातीर आमचो जीव, लोकांचो जीव वाटोवपा खातीर आमकां हायकोर्टान धांव घेवची पडटा म्हणून। सीओ प्लीज आनी लोकांच्या जिवा बरोबर खेळनाका। कोण हातून भितर मस्ती करता तुमकां सगळें खबर आसा। खंय तरी आज आमकां सांगता की आज तो ट्री कटर दिता, तो आमकां 15 दीस फुडें म्हणटा, मागीर 8 दीस फुडें म्हणटा। असली राजकारणां करनाका सीओ प्लीज। तुमी ह्या मुन्सिपाल्टीचे हेड आसा आनी बरें काम करता हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा। एक कोण कॉन्सिलर अशी मस्ती करता, ताका अशी मस्ती करूंक दिवनाका आनी लोकांच्या जिवा बरोबर खेळनाका प्लीज। हें जाता इतल्या 8 दिसां भितर आमकां ट्री कटर ही सगळीं झाडां मारून घेयात, नाजाल्यार विनाकारण आमकां हायकोर्टान वचून हाजे कडेन न्याय मागचो पडटलो। ही सगळ्यांत व्हडली दुर्दैवाची गोश्ट आसतली।